डिसेंबराची 18 तारीख आमचे सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयता। सुरवातेक मुखेल खबरो। बीजेपीचो मंत्री आनी मुरमुगांवचो आमदार मिलिंद नायक गोंयच्या विधानसभेंतल्यान मंत्रिमंडळांतल्यान दिता राजिनामो। काँग्रेस पक्षान केल्लो आरोप मंत्री सेक्स स्कॅन्डलान गुंतलेलो आसा म्हूण। एलिसांवां लागीं पावल्या खरी बीजेपीचे मंत्री विकता नोकरी, आरोप करता बीजेपीचे आमदार आनी सामान्य गोंयकार। विधानसभेची एलिसांवान काँग्रेस पक्ष जाहीर करता 8 उमेदवारांची नांवां। ही जावन आसा पयलें लिस्ट। बीजेपीचे कुट्टाळीचे आमदार अलिना सल्दाना तशेंच दुसरे आमदार गोंयच्या विधानसभेंतल्यान दिता राजिनामो। नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो बाणावलेचो आमदार चर्चिल आलेमो एंग मारता तृणमूल काँग्रेस पक्षाक। आनी ओल्ड गोवा सेंट कॅजिटन हाच्या सामकाराक बेकायदेशी बांदकामां बाबतींत गोंयकारांचो एकूच उलो, गोंयच्या सरकारान ताबडतोब मोडपाचें हें बांदकाम। पयली खबर म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टी हाचो अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री आनी मुरमुगांवचो आमदार मिलिंद नायक हाणें मंत्री म्हूण दिलो राजिनामो। काँग्रेस पक्षान आरोप केला की मुरमुगांवचो आमदार मिलिंद नायक हो सेक्स स्कॅन्डलान गुंतलेलो आसा। गेल्ल्या 2 सुमारांत काँग्रेस पक्षान आरोप केल्लो की मिलिंद नायक हाचें सेक्स स्कॅन्डला बाबतींत काँग्रेस पक्षा लागीं व्हिडियोज, ऑडियो आनी व्हॉट्सअप चॅट्स आहा म्हूण। काँग्रेस पक्षाचे मुखेली ह्या सुमारांत गोंयचे राज्यपाल हाका मेवले आनी ताच्या उपरांत वुमन पुलीस स्टेशन पणजे हांगा एक कंप्लेंट बी फायल केल्या। पत्रकारां लागीं उलयतना काँग्रेस पक्षाचो गिरीश चोडणकर हाणें सांगलें, आमकां दिसता की असो जो मंत्री जो वासनाकांडांक इन्वॉल्व जाल्लो आसा, ही इज डिमिनिंग टू बी अ पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह। तो एक पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह जावपाक शकता, एक आमदार म्हणून जावन रावपाक शकता जर तो बायलांक आपल्याला पावर यूज करून तो मिनिस्टर म्हणून रावपाक जायना। अँड सच मिनिस्टर इज अ डिस्ग्रेस टू गोवा अँड एंटायर गोवन्स। आमकां गोंयांक ही लजेची गजाल आसा। जे ऑडियो व्हिडिओ जे आयकुपाक मेळटात पळयल्यात ते इतली इमोरल आसात आनी इतले डर्टी आसात म्हणजे ते सामके डर्टी आसा, म्हणजे ते पब्लीक डोमेनाक घालपाची सुद्दां येना। सर्टन व्हिडिओज आसात ते पब्लीक डोमेनाक घातल्यार त्या मंत्र्याचें कितें जातलें हें म्हाका खबर ना। इतले डर्टी ते सगळे व्हॉट्सअप चॅट्स, ऑडियोज, व्हिडिओज हे सगळे जे आसा ते इतले डर्टी आसा की ते नॉर्मली भायर घालप म्हळ्यार सुद्दां एक लज। ह्या खुलास्या उपरांत अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री मिलिंद नायक हाणें आपल्या मंत्री पदांतल्यान राजिनामो दिलो आनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें ताचो राजिनामो स्विकार केलो। पूण येता ते विधानसभेचे एलिसांवांत मिलिंद नायक हाका बीजेपीचे एलिसांव लढपाक मुरमुगांवसून बीजेपी पार्टी तिकेट दितले हें पळोवपाक पडटलें। गोंयच्या विधानसभेची एलिसांवां लागीं पावता म्हणल्यार बीजेपीचो सरकार नोकरी विकपाक लागला हाचो आरोप गोंयचे आमदार आनी सामान्य नागरीक करपाक लागल्यात। गेल्ल्या सुमारांत पणजेचो बीजेपीचो आमदार बाबूश मोन्सेरात हाणें आरोप केलो की ताचो बीजेपीचो पक्षाचो सांगाती PWD मंत्री नोकरी विकतात। I have got proof that people have paid the minister around 25 to 30 lakhs rupees for each post, and minister has sold the post to the highest bidder. This is my direct charge and allegation. PC and the minister is directly involved. I came here to tell the chief minister to withdraw this list immediately. Okay. That justice should be done to the children who have really answered and who have who have passed on merit. I think now chief minister, it is high time that the chief minister get all these jobs through staff selection commission. ह्यो नोकऱ्यो विकपाच्या कामात फकत PWD मंत्री न्हय पूण पणजेचो शैलेंद्र वेलिंगकर सांगता आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे बी नोकरी विकपाक गुंतलेलो आसा। हे गोंयच्या बीजेपी फटींग सरकारान हांचो एक मंत्री आनी जॉब रिक्रुटमेंट स्कॅम जो आसा सगळ्यांक तुमकां खबर आसा। देर ओन MLA बीजेपी MLA along with the two rest of the MLAs of BJP itself, Tony Fernandes,
बाबूश मोन्सोरात पणजेचो एमएलए आनी फ्रांसीस सिल्वेर, they have leveled very serious allegations which might be true regarding PWD job recruitment scam. एकटे भुरग्या कडल्यान गोंयकारा कडल्यान हांच्यांनी 25-30 लाख घेतल्या. It is utter shame. The governance is completely destroyed by these greedy politicians, greedy government. आणि सेकंड हातूंतले हे जे आसा सगळे जॉब्स जे काढल्या ते मेरिटोरियस गोंयकारांक एक्चुअली मेळूंक जाय आशिल्ले, पण अशें करिना ते. हांच्यांनी सेल काडला जॉबांचो अँड दे आर सकिंग द ब्लड ऑफ पुअर पेरंट्स जे आसा तांचे ब्लड सक करतात. भुरग्यांचे जे बाबडे शिकल्या मेरिटोरियस तांचे ब्लड सक करतात ते आनी फक्त पयशे खातात. दुसरी एक केस जी आसा ते जीएमसीन हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा तातूंत 105 वेकन्सीज वर फ्लोटेड. आउट ऑफ दॅट by fraudulently means Vishwajit Rane, Vadapai MLA and health minister, corrupt health minister, selected 97 candidates from 70 म्हणजे ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतले आणि ताज्या बापायच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतले. दॅट मीन्स 38 अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज ज्यो आसा गोंयच्यो तातूंत टॅलंट ना. थंय भुरगे जे आसात ते शिकनात, तांकां तकली ना. So these are the, unfortunately, this is the level of this corrupt fraud politicians. And luckily, judiciary समजा नशिल्ली जाल्यार गोंय एक काबार करून सोडपाचें. Some people have gone to High Court regarding this fraudulent job recruitment scam. And I hope the justice will prevail. अरे तुमकां जे निवडून जे आमी दिता ते आमकां न्याय दिवपाक मरे, टू गिव जस्टिस टू द सर्वसामान्य मनशाक न्याय दिवपाक तुमकां निवडून दिल्ले मरे. तुमकां आमचे रक्तां चोखूंक तुमकां निवडूंक दिवंक नाशिल्ले. गोंयचें घट्टण केलां सगळ्या सायडींतल्यान हांच्यांनी आनी आतां ज्युडिशियरीनूच सरकारां चलोवपाची. दिस इज द लेवल ऑफ करप्शन, ग्रीड लेवल ऑफ करप्शन, ग्रीड करप्शन. कंप्लीटली दिस गव्हर्नमेंट इज स्टक इन द रट. आम आदमी पार्टी हाचो मुखेली आनी दिल्लीचो मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हाणें गोंयच्या युवाक आनी तरणाट्यांक आश्वासन दिलां की आम आदमी पार्टी गोंयांत जोैतिवंत जाल्यार ह्या मंत्र्यांचेर एक्शन घेतलो. गोवा की राजनीति बहुत भ्रष्टाचार है. ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की सिटिंग एमएलए एलिना सल्दाना मैडम, जो कि अपनी ईमानदारी और अच्छी राजनीति के लिए पूरे गोवा में जानी जाती है, वो अपनी पार्टी की नीतियों से परेशान होकर आज आम आदमी पार्टी में शामिल हो रही हैं. मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूं और मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी भी बहुत ईमानदार पार्टी है, मैडम भी बहुत ईमानदार हैं, सही जगह आ गई हैं एक तरह से, पहले गलत जगह पे थी. मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूं और मुझे लगता है कि उनके आने से आम आदमी पार्टी को और आम आदमी पार्टी की ईमानदार राजनीति को गोवा में भी और राष्ट्रीय स्तर के ऊपर भी बहुत बल मिलेगा. आनी आतां खबर येता त्या गोंयच्या विधानसभेची एलिसांवां बाबतींत. काँग्रेस पक्षान सद्याक 8 उमेदवारांची नांवां जाहीर केल्यांत. तीं जावन आसा म्हापसा सुधीर कांदोळकर, तालिगांव टोनी रॉड्रिगेज, पोंडा राजेश वेर्णेकर, मुर्मुगांव संकल्प आमोणकर, कुर्तोरे आलेश रेजिनाल्ड लोरेन्सो, मडगांवां दिगांबर कामत, कुंकोले युरी आलेमांव आनी केपें आल्टॉन डिकॉस्टा. हें जावन आसा काँग्रेस पक्षाचें पयलें लिस्ट. गेल्ल्या सुमनांत नॅशनलिस्ट काँग्रेस पक्षाचो बाणालीचो आमदार आनी आदलो मुखेलमंत्री चर्चिल आलेमांव आनी ताची लाडली धूव वालांका आलेमांव हाणें तृणमूल काँग्रेस पक्षाक एंग मारली. कुट्टाळेच्या आमदार अलिना सल्दाना हाणें विधानसभेंतल्यान आनी भारतीय जनता पक्षांतल्यान राजिनामा दिलो. ताच्या उपरांत दिल्ली वचून अलिना सल्दानान हाणें आम आदमी पार्टी हांकां एंग मारली. अलिना सल्दाना जावन आसा पयले बीजेपीचे आमदार जाणें बीजेपी पक्षांतल्यान राजिनामा दिला. I think this is a very, very important day for me because I have taken a major step and decided that I had to leave the BJP for various reasons and join Aam Aadmi Party because I believe that this party is a party of the common man. It is sad for me to make this statement, but yes, BJP is no longer the party that belonged to late Manohar Ji Parrikar, who was the chief minister then.
it is no longer the party that late Matani Saldana joined with a lot of hope for the state of Goa and the people of Goa. In fact, recent happenings in the state had forced me to take a stand that was opposing to the government. And when I say this, I'm talking about the 3 linear projects. In fact, I made it a point to take the Honorable Chief Minister of Goa onto the tracks to make him understand what will happen if the track, the Southwestern Railway track, is doubled. इंडिपेंडंट आमदार रोहन कावटे हाणें पर्वरीचो आमदार म्हूण विधानसभेंतल्यान राजिनामो दिला. खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे येता त्या दिसांनी तो BJPक येंग मारपाचो आसा. ओल्ड गोवा हांगा सीन कॅजिटन हाच्या सामकाराक बेकायदेशीर बांदकामां बाबतींत ओल्ड गोवा हांगा सत्याग्रह चालू आसा. गोंयच्या वेगवेगळ्या गांवांतलो लोक हांगा 2 दिसाक भाग घेतात. ताचो एकूच मागणें हें बेकायदेशीर बांदकाम ताबडतोब मोडचें म्हूण आमकां सेव ओल्ड गोवा हाचो ग्लेन काब्राल सांगता. आयज आमकां 24 दीस जाल्ले सत्याग्रहाक आनी आयज आमचे तालिगांवच्या भावांनी कारांजाली दाबाल आनी दुसऱ्या गांवांच्या भावांनी सपोर्ट केल्लो आहा. अशें आमच्या ह्या दिसांनी खूब गांवचे लोक येवन आमकां ह्या सत्याग्रहाक पार्टिसिपेट जायत आहा. आनी हांव उलो मागता लोकां लागीं हे फुडें आमचे आनी सत्याग्रह चालू उरतली तेन्ना तुमी येवन आमकां तुमचो तेंको दिवचो. कित्याक आयज जर तर आमी आमची हेरिटेज राखूंक शकले ना जाल्यार फुडें आमी राखूंक पावची ना. कित्याक आतां जावन आसा चड टायम जाल्लो आसा. जर पर्या आमी हे हेरिटेजाक लागून उबे रावची ना जाल्यार आमकां फुडले पिळगेक ही हेरिटेज पळोवंक मेळची ना. आमचे जे डिमांड्स आसले जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे प्रोटेक्टेड एरियन आहा ते डिमॉलिश जावंक ते आमचे डिमांड जावसर फुलफील जावसर आमी सत्याग्रह चालू दवरतली. आनी जो सेकंड डिमांड आहा तो म्हणजे आमचे जे बफर झोन आहा प्रोटेक्टेड एरिया सायडीक मोन्युमेंट सायडीक ते सगळे माग जावंक जाय. कित्याक जे परी हे डिमार्केट जायना गोंयानूच न्हू आमच्या ओल्ड गोवाच न्हू ओल्ड गोवाच्या भायले म्हणजे दुसऱ्या गांवांनी जे प्रोटेक्ट सायड्स आहा ते माग जावंक जाय. कित्याक जे माग जाल्ले ना जायत जाल्यार हे इलिगलिटीज चालूच उरतली. सो हे आमचे डिमांड्स आसले गव्हर्मेंटा लागीं ते डिमांड आमी फुलफील जावसर आमी सत्याग्रह चालू उरतली. हे दिसांनी 2 दीस पयलीं आमची ओल्ड गोवा पंचायत येवन आमकां एश्युरन्स दिलें की हे डिमॉलिशन ते स्टार्ट करतले प्रोसेस रिवोक करतले लायसन आनी डिमॉलिशन प्रोसेस स्टार्ट करतले म्हणून. आनी आमकां तेणी सांगलेलें तुमी सत्याग्रहाक सावन उठा म्हणून. पूण आमी तांकां सांगलां आमी तुमचेर ट्रस्ट करना जे परी हें स्ट्रक्चर डिमॉलिश जायना आमी आमचे सत्याग्रह चालूच दवरतली म्हणून. आनी आमी ताका दुसरो डिमांड जाला सांगला तुमी पंचायत थ्रू एक गव्हर्मेंटाक रेजोल्युशन धाडा सेईंग दॅट ती ओल्ड गोवा जितल्यो प्रोटेक्टेड एरियाज आहा ते सगळे तुमच्या रिजनल प्लॅनाचेर बेगीनचे बेगीन डिमार्केट जावचे. कित्याक ते जाल्ले ना जाल्यार ही इलिगलिटी चालू उरतली आनी पंचायत एकामेकाक दुसरे डिपार्टमेंट ब्लेम चालू उरतली. आनी तिसरो आमी डिमांड पंचायतीक सांगला तो मास्टर प्लॅनाचो. कित्याक खूब वर्सां जालीं आमी मास्टर प्लॅन मागता. कित्याक जायते डिपार्टमेंट्स आहा टुरिजम डिपार्टमेंट आनी एक हेल्थ डिपार्टमेंट TCP डिपार्टमेंट ते आपले आपले प्लॅन्स हाडटा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. सो तेंचे प्लॅन सगळे एकामेकाक कन्सल्ट करून नासतना ते प्लॅन्स हाडटा जे अनवॉन्टेड डेव्हलपमेंट हाडटा. सो तें बंद जातलें जाल्यार आमकां एक हेरिटेज सेंट्रीक प्लॅन जावपाक जाय गरजेचो. कित्याक ही आमची ओल्ड गोवा जावन आसा एक हेरिटेज विलेज. सो त्या नदरेन हो प्लॅन हाडून ते फुडलें जें डेव्हलपमेंट जातलें तें त्या नदरेनूच जावपाक जाय. ताका लागून गरजेचो आमकां आतां आमी हेरिटेज प्लॅनाचेर काम करपाक. देव बरें करूं ग्लेन काब्राल ही आमकां म्हायती दिवपाक. ओल्ड गोवा हांगा हेरिटेज जाग्यार बेकायदेशीर बांदकाम चालू आसा जाल्यार पणजेच्या मेरी मॅकलेट कन्सेप्शन इगोर्जेच्या सामकाराक सुनाप्रांत हाणें आर्ट ओ कला हाचें एक्झिबिशन डिसेंबराच्या 19 तारखेक थारायलां. पणजेचो झिको रॉड्रिगीस सांगता हें आर्ट एक्झिबिशन हाच्या ऑर्गनायझरांनी एक्झिबिशनाची तयारी करतना इगोर्जेक भरपूर मार दिलो. इगोर्जेचो रेस्पेत मान जो इबाड केला हिंगा तेच भाशेन तेणी आपलोय मान आनी रेस्पेत इबाड केला. आज हें हिंगा पणजे घडटा फाल्यां हें सगळ्यांक जातलें. हे इगोज हिंगा कोत्ता भाड्याक घालतले आनी सारकें न्हू. ही जावन आसा देवाची सुवात. हिंगा आमी मागणें रोजार कोत्ता हिंगा आमी मिसाक येता. सो हें जें घडटा तें हिंगा सारकें न्हू. आनी गोंयच्या आख्खे लोकां कडेन जे खूंय भायर आहा तुमी संवसाराक खूंय आसूं तुमच्या लागीं मागता की तुमी हेजेर निशेध मारचो आनी हे जे क्रिटिक्स आहा ते तुमी फुडें वचचे. कित्याक आयज म्हजें इगोर्जेन जाला पणजे जाला फाल्यां तुमच्या गांवांत जावंक शकतलें. आनी हेच भाशेन हांव तुमकां सांगूंक सोदता तुमी मातशे चतूर रावात आनी जें कितें घडटा तें पळया. फाब्रिकेन जावं कोंफ्रादीन तरणाटे आसूंक जाय. हे जाणटे पापाय बसला ते हिंगा आमचे इगोज भाड्याक घालतले.
आनी जें कितें घडटा एकल्या मनशान आयज चूक केला ती सासणांक हिंगा उरतली आनी फुडें फुडें अशेंच आमचेर निसंटोन येतलें. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाणें जुआंव आगुस्तीन फेर्नांदीस, जाका आमी पाय तियात्रिस्ट म्हूण वळखतात, हाची 105th बर्थ एनिवर्सरी मोठ्या दबाजान मनयली. हाची म्हायती आमकां व्हायस प्रेसिडेंट ऑफ तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मारियो मिनेझीस दिता. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आनी सर्गीस जुआंव आगुस्तीन फेर्नांदीस, जाका पाय तियात्रिस्ट म्हणून आमी वाचतात, ताच्या देदेंद्राची 14वी 150th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट केली. 3 दिसांचो आमी प्रोग्राम मांडलो. पयल्या दिसाक सकाळीं प्रेसिडेंट बाब मिलिंद देवाला, हांव हेर आमचे एक्झिक्युटीव मेंबर्स जुआंव आगुस्तीन फेर्नांदीसाच्या घरा लागीं वचून थंयसर आमी केक कातली, रोजार केले आनी मागीर 10:15 पाय तियात्रिस्ट हॉल हें पळय आसा मार्गांव भवनान, थंयसर ताजो व्हडलो पोर्ट्रेट आसा. थंयसर ताका फुलां घालून आमचें इनॉग्रेट केलें आमच्या 3 दिसांच्या कल्चरल मिटाचें. आनीक मागीर सकाळच्या वेळार आमचो 3 दिसांचो जो पळय वर्कशॉप असलो, लायट, साउंड्स एंड बॅकग्राउंड म्युजीक हाचे कन्क्लुडिंग डे जालें विथ डेमॉन्स्ट्रेशन ऑफ युजींग डिफरंट लायट्स. सकाळच्या वेळार विकास कानूनकर हो एक बरो रिसोर्स पर्सन त्या दिसाक आमकां मेळ्ळो. आनी मागीर 12:30 आमचो कन्क्लुडिंग डे जालो. आमचे 2 प्रोग्राम जे पळय जाले, आमचे वर्कशॉप ऑन लायट्स, साउंड्स एंड बॅकग्राउंड म्युजीक एंड स्टेज सेटिंग, आनीक आमचो 9 दिसांचो पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल असो कन्क्लुडिंग डे जालो. ताका मुखेल सोयरे म्हणून आसले फ्रांसीस सिल्वेरा सांत आंद्रेचे मेळ्ळे. सांजचे आमी 100 जाण मालगोडे तियात्रिस्ट कमर्शियल सायडीन आसा, तांचो लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्ड कमर्शियल तियात्रिस्टांक ताचो सुवाळो जालो. पयली आमी केक कातली जुआंव आगुस्तीन फेर्नांदीसाच्या 150th बर्थडे निमतान, ताजे बर्थडे आमचें सेलिब्रेशन जालें. मागीर 100 जाण तियात्रिस्टांचो सत्कार जालो, जशे पळय फेल्सी, आमचे मागीर लुइजा, अन्सेतो, जॉन आनी स्टीव रॉड. पण हे फावटी स्पेशल आमी इन्क्लूड केलो बाब जुझे रॉड, जो कितें वर्सां बरो ना, 100 जाणांचो सत्कार जालो. तियात्र माचेर एक नांव आमी सदांच पळयतात आनी वाकणटात म्हणटात तें जावन आसा बाय फेल्सी फेर्नांडीस. केन्ना हिरोईन वो केन्ना मायची एक्टींग करून माचेर आमकां दादोस कोत्ता. ताका तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाणें लायफ टायम अवॉर्ड दिलो आनी सत्कार केलो. बाय फेल्सी आमचे लागीं उलयतना सांगता, आयज हांव चड आनी चड खुशाल हे प्रेस्टिजियस लायफ टायम कंट्रिब्युशन अवॉर्ड म्हाका फावो जालें थ्रू तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दितां. देवान म्हाका बरी भलायकी आनी टॅलंट फावो केलेल्या कारणाक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा. तांणी म्हजो वावर एक्नॉलेज केलो आनी हो आयज म्हाका प्रेस्टीज अवॉर्ड फावो केलो देखून. देव बरें करूं म्हणटा म्हजे सोंपलेले आवय बापाय रोमटोनी आनी आवय मेसन गोन्साल्वीस. तांकांच लागून आयज हांव हे माचेर काम करूंक पावलें. चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या घरकाराक एलिसियो फेर्नांडीस. तांणी म्हाका परवानगी दिली म्हणून हांवें हो वावर फुडें व्हेलो. चड करून म्हज्या पुताक फ्रेझर फेर्नांडीस, कित्याक जायतो ताचो टायम हांवें कोंकणी माचयेक भेटयलो. ताचो मोलादीक टायम म्हणणी आसा, टू अचीव समथींग यू हॅव टू सॅक्रिफायस समथींग, आनी तें म्हज्या भुरग्याचें सगळें घडलें. सो आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय सन and all my family members, and last but not the least म्हजे ऑडियन्स जाणी म्हाका भुरगेपणांतल्यान सपोर्ट करीत आयल्यात
दीत आयल्यात आयज पासून दितात आनी हे फुडें दितलीत म्हणून हांव आस बाळगितां. इतल्यान कांय जावंक ना, हे म्हजे लायफाचें एंड न्हय, पूण आनिकूय फुडें जायतें करचें आसा आनी ताकाय तुमचो तेंको मेवतलो म्हणून हांव आशेन रावतां. म्हणटच हे अवॉर्ड म्हाका एकल्याक न्हय, पूण तुमकां सगल्यांक लागून हे अवॉर्ड म्हाका फावो जाला. तर आयकोप्यानो, वयचे पयलीं एक कळोवणी. आमी तुमकां फुडल्या वर्साक जानेवारीच्या 8 तारखेक ह्यो कोंकणींतल्यान खबरो घेवन परत येतले. तेन्ना म्हणल्यार तुमकां सगल्यांक आमच्या सुसेगाद दनपार हाच्या कारभाऱ्या सांगाताक हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फेर्नांडीस तुमकां सगल्यांक नाताळांची परबी आनी हॅपी न्यू इयर 2022 आवडयतां. मेळुया जानेवारीच्या 8 तारखेक. देव बरें करूं.